सान लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणी. खार चिरदार आनी पोर सोल्ट्या Calcidar आणि Porsoltia, रॉक साक्षा सान लॉरेन्सा Roxacia, San Lorenzo, तोरणे पिरायरूच Torne Pirairus, बावार्ता खातीर Bavarta Kati, खोस सोसून Kososo, मारतीर मेलेल्या Martir Melia, आयक आमचे Aikamche, खालते मागणी. Kalte Magne, वर्त्या विस्वासान Vorta Visvasa, आमी तुजे Amituche, सोरशी Soshi, आयल्याव Aileam, शिवो बावार्थ Chivo Bavar, तीर बर वसो Tir Borvaso, देवाचो Devazo, आनी आमच्या Aniamsha, पेल्याचो Peliazo, करमोग Koromo, आमकां Amka, जोडून दी. Zorundi, आमच्या Amcha, बेसा सारके Besasarke, जावं Zao, निष्कळपण Nishkolpon, आमचे ताय Amchetai, परजळशें कोर. Porzoshenkor, आमच्या Amcha, ओत्मीक Otmik, आनी Ani, संवसारी Sansari, वडिलांताय Morilatai, कालतेपण Kaltepon, दाखोवचें Dakushen, कोर. Kor, दुबळ्या Dublia, धाकटुल्यांक Aktulia, पिडीन Pidin, शिडीन Shilin, आनी कोश्टा Anikosta, आनवारान Anvara, आसलोल्या Aslolia, आमच्या Amcha, भावा भयणी Baba Boini, पावोशें कोर. Poroshenkor, आमच्या Amcha, दोरयाच्या Doriacha, पोठान Potar, वावर करतेल्या Paul Kotolia, भावा भयणी Baba Boini, राख Rak, आनी सांबाळ. Samal, ओन बावार्थ्यांक On Babatia, आनी बावार्थ Ani Bavar, शेल्लोल्यांक Shenlolia, सुर्गींचो Sorginso, उजवाड Uswad, आनी देवाची Ani Devachi, वळख Volo, मेळशी Meloshi, कोर. Kor, तुझ्या Tusha, बोलादीक Boladi, मोजोतीन Mosotin, देवाचें राज Devachara, संवसारान Sansara, विस्तारून दी. Vistarvi, आमच्या Amcha, सर्व गरजांनी Sorgorzani, आमकां पाव. Amka Pau, दरेकल्यान आपल्यो गरजो हांगा सांगच्यो. सगल्या तरणाट्यां पासत मागुया जे देवाक लागीं आसात आनी जे देवातावन पयस गेल्यात. देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून तांकां आपणाक उदीक आनी उदीक लागीं हाडूं तांचे पासत मागुया. जे तरणाटे वायटाचे शिकार जाल्यात अदीक करून ड्रग्स आनी नाका जाल्लें वायट हवें जिवीत जियेतात. देवाचो मोग अणभवून ते देवाक लागीं येवं तांचेय पासत मागुया. जायत्या तरणाट्यांक नोकरेचो प्रस्न आसा हे तांचे गरजेक देव पावोवंक मागुया. आनी जे तरणाटे एकसूरपण अणभवता देवान तांकां आपली ओळख दिवन तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक मागुया. हेच बरोबर आमच्याय तरणाट्यांचेर फिरगोजीच्या तरणाट्यांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. शेकी Shiki, भावार्था पोरमोणी Bavarta Pormone, बोरी क्रिस्तांवांची Bore Kristavache, फलादीक Poladi, जिवीत जिवन Chiviccio, भाग्यवन मरण Bagyon Moron, मोरून Moro, सरगार तुझ्या Sargatuja, सांगाता Sangata, सासनांक Sasna, देवाक Deva, मोहिमा दिवचें Moima Divche, भाग आमकां Bagamka, समेस्तान Samesta, फावकोर. Pavakor, आमेन. Amen. पाप साहेबाच्या इंतेसावां आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं. तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातळां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सोमी देव तुझे थंय आसा ओस्तऱ्या मरे तूं सोदो आनी सोदो तुजें खुशीचें फॉल जेजू. संता मारी देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो जाता आनी सदांच सदांकाल आमेन. आमच्या सगल्यांच्या गरजां खातीर आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो पिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सोमी देव तुझे थंय आसा ओस्तऱ्या मरे तूं सोदो आनी सोदो तुजें खुशीचें फॉल जेजू. संता मारी देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो जाता आनी सदांच सदांकाल आमेन. आयच्या नोवेनांचो विशय जावन आसा आमच्या तरणाट्यांशी तूं राव सोमिया. ह्या मिसाच्या बलिदानान किरीतपणीन मागुया सगल्या तरणाट्यां पासत आनी मीस भेटयता ग्रूप नंबर 2 देवान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या भुरग्या बाळांचेर आनी धंद्याचेर उपाट आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. तेच बरोबर हे मिसाचें बलिदान भेटयतलो फादर झेवियर सिक्वेरा हो सॅलेशियन पाद्री देवानूय ताचेर उपाट आशिर्वाद घालूं ह्या मिसाच्या बलिदानान खतखत्यान मागुया. सुरवातेक आमी गीत घेवया A37 पेज 20 A37. आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आणि बाग्यांत लॉरेन्साच्या नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसाक मोगाचो येवकार दिता. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा आमच्या तरणाट्याशी तूं राव सुम्या. तरणाट्याचें जिवीत एक खुशालकायेन भरलेलें. तरणे पिरायेर आसतना आमच्यो आख्खी कूड बदलतात आनी गिन्यानान वाडूंक लागतात. ह्या वेळार तरणाट्यांक बरी दिशा दाखोवंक भोव म्हत्वाचें. आपल्याचो फुडार बरे तरेन मांडून हाडून तरणाट्यांनी बरी ती उपाय विचून काडूंक जाय. जेजूचे खरें गोवाय तांणी जावंक उबार दाखोवंक जाय.
जेजूचो सदांच मोग करून घोराब्यांत तशें समाजांत एक उदाहरण जावंक वावरूंक जाय आनी त्याच वायट तारणाचेर झुजूंक देवाचो आदार मागूंक जाय. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमची तरणाटी जेजूचो मोग करून बरी नागरिकां जावंक सांत लॉरेन्साच्या मजतीन देवा लागीं मागुया. हे नोवेनान आमी कितें भाशेन सगल्या तरणाट्यां भाशेन पासत आमी मागता कितें आमच्या गांवच्या तरणाट्यां पासत आमी जाणां जरी तर देश वो गांव वो बरी इगोर्ज बरी फुडें वतली जाल्यार जाय तो भार आमच्या तरणाट्यांनी घेवंक जाय. जायते फावटी तरणाट्यांक घडये दुसरेच तरेचे वायट स्वातांनी वायट चिंतना तांच्या मनान हाडून तांकां सगळेच घुस्पावून तांकां तरणाट्यांक बरे करचे सुवातेर वायट करूंक कडेन दुसरे व्हरतात. पूण ही तरणाटीं सदांच देवाक विस्वासी रावून आनी आपल्याचेर पातयेवन बरें तेंच करूंक पावूंक ह्या मिसांतल्यान आमी देवा लागीं तांचे पासत मागुया. आनी तांचे पासत आमी मागता आसतना आमकांय तोच देव उलो करता. आमी घडये जायते फावटी चुकल्या न्हयच फकत तरणाटी पूण आमी घडये चुकल्या जाल्यार आमी सगल्या आमच्या चुकीचो आनी आमची पातकांचो उगडास धरून देवा लागीं आमी देवाचें बक्षणे मागुया. आनी काळजांत दूख धरून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सोर पुर्वेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोरान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवाडमरी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटून बागयोंत लॉरेन्स दुर्बलतायेचे सेवेंत विस्वासी रावून आनी रॉक्साक्षाचे कोस्ट मरोन सोसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्याय काळजांनी वाडूय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. बागयोंत पेद्रूचे पयले चिठी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो खालतीकायेन एकामेकाची चाकरी करात, कित्याक देव गोरविश्टांक जोडटा आनी खालत्यांक आपलें बोलेपण दाखयता. देखून
देवाच्या बोलिश्ट हाता खालती जायात आनी तो तुमकां फावो त्या वेळार वयर काडटलो. सगळे तुमचे हांसके हुस्के ताचेर घालात, कित्याक तो तुमचो सांबाळ करता. ओल्पो बोजोवणी जायात आनी जागृत रावात. देंवचार तुमचो दुस्मान गोरोस घालतल्या शिवां सारको. आपणाक कोणूय गिरासूंक मेलोत काय म्हूण पळोवन तुमचे भोंवतणी फिरता. बाबार्थान थीर रावन ताचेर आड बोल करात आनी संवसारान शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणींक तेंच भोगचें पडटा म्हूण उगडास दवरात. मातसो वगत कोश्ट दोग सोंसल्या उपरांत जाणें तुमकां जेजू क्रिस्ता सोवें सासणाच्या वैभवाक आपयल्यान तोच सगले कृपेचो देव तुमकां नव्यान समाधान करतलो आनी तुमकां थीर आनी गोट करून सांबाळटलो. ताका महिमा आनी पदवी सासणाच्या सासणाक आमेन. सिल्वान विस्वाशी भाव म्हूण हांव वळखतां. ताचे लागीं दिवन हीं थोडीं उतरां तुमकां बरोवन धाडटा. तुमकां थीर दिवंक आनी हेंच खरें देवाचें देणें म्हूण गोवाय दिवंक तें गोठ दवरून रावात. तुमचे भाशेन विंचून काडलेली बाबिलोनियेंत आसा ती पवित्र सभा तुमकां नमान करता. तसोच मार्कू म्हजो पूत प्रिती मोगाचो उमो दिवन एकामेकाक पाचारतात. जेजू क्रिस्ता सोवें आसलोल्या तुमा समेस्तांक शांती. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांतल्या पोत्तून म्हणया. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांतल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांतलो. पिणकेचे पिणकेक तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय ओकोण करून दवरलाय. जबाब तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांतल्या. मोलोक तुजे ओचोरयांचें किर्तन करता सर्वेस्परा. भक्तांची सभा तुजें विस्वाशीपण वाकाणटा. कुपां वयर सर्वेस्परा सारको कोण आसत? देवाच्या पुतां मदें ताचे सारको कोण? जबाब तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांतल्या. तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती पोरजां बागी. तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडान ती चलतलीं सर्वेस्परा. दीसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश. तुज्या प्रामाणीकपणान आसतलें तांचें सूख. आमचो जबाब तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांतल्या. उदकाराक सगळीं उबीं रावया. तो खुर्सार खिलायलोलो क्रिस्त, तो देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय.
तुमचे सगळे आसूं मार्कू कोयमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू वाटेक लागचे वेळार एक मनीस धांवन आयलो ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें बऱ्या गुरुजी सासणाचें जिवीत जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय जेजून ताका म्हणलें म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय तूं आज्ञा तर जाणाय जिवेशी मारूं न्हय पदवार करूं न्हय चोरूं न्हय लोटीक गोवाय दिवं न्हय लोबाडी करूं न्हय तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो गुरुजी म्हज्या भुरगेपणार थावन हें सगळें हांव पाळून आयलां तेन्ना जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची आपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हणलें एकूच तुका उणें वच तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू गरिबांक दी आनी तुका सरगार हेवो मेळटलो मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर पूण तो हीं उतरां आयकून खोंतवलो आनी दुखाबरीत जावन कडसरलो कित्याक ताचे लागीं खूब गिरायस्काय आसली जेजून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हणलें गिरेस्काय आसलेल्यांक देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें कठीण हीं उतरां आयकून शीस तोटाकलें पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हणलें म्हज्या भुरग्यांनो देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण एका गिरेस्त मनशाक देवाच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या भिडांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें ते अदीक तोटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले तशें जाल्यार कोणाक थारोवन मेळटलें जेजून तांचेर दोळे लावन तांकां सांगलें मनशा कडेन तें घडना पूण देवा कडेन तशें न्हय कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रितीच्या भाव भयणीनो आज ह्या नोवेनांत आमी ह्या विशयाचेर जेन्ना नियाळ करता आमच्या तरणाट्याची तूं राव सोमया आमी न्हय फकत आमच्या घराब्यान भुरग्यां सवें पूण अदीक करून आमी देवा लागीं मागता की आमच्या तरणाट्या सवें ताणें रावचो म्हण कित्याक ह्या तरणाट्यांक देवाची जे भाशेन भुरग्यांक वडिलांक गरज आसा आनी अदीक गरज ह्या तरणाट्यांक कित्याक जेन्ना ती आपलें हें संवसारी जिवीत जियेता आसतना जायतीं पळयतात जायतें भोगतात जायत्यो आळकुळ्यो तांचेर उपरासतात ह्या आळकुळींचेर जोयत व्हरून ह्या तरणाट्यांनी देव दाखयता ती वाटे वेल्यान चलूंक देवाची ह्या तरणाट्यांक आनी आमकां गरज आसा आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी बारीक नदर मारून पळयता हो तरणाटो जेन्ना जेजूक भेट्टा आनी आमकां शुभ वर्तमान सांगता ते भाशेन जेजू वाटेक लागचे वेळार एक मनीस धांवून येता आनी हो धांवून येवन हो तरणाटो जेजू सोडशीं जेजूक एक वगाशीन भेट्टा आनी भेट जेजूची आनी ह्या तरणाट्याची हे तरणाट्याचें जिवीत तपासूंक जेजू ताका एक सुवेग दिता पूण हो सुवेग हो आपणावून घेवचे सुवातेर हो तरणाटो आपल्या जिविताचेर नदर मारल्या उपरांत देवा सोडशिल्लो कडसरून वेता हें आमकां हें शुभ वर्तमान सांगता ह्या शुभ वर्तमानाचेर नदर मारता आसतना आमकां 3 वस्तू दिसून येतात पयली सुवातेर हो तरणाटो जेजूक भेट्टा
आनी हे तरणाटो जेन्ना जेजूक भेटता आनी भेटल्या उपरांत आपूण जेजू सोडशिल्लो दुखेस्त जावन कोड सोडून वता. खुशाल जावन न्हय पूण दुखेस्त जावन. जायतो लोक जेन्ना जेजूक भेटलेलो तो खुशालकायेन परतून गेल्लो, पूण हो तरणाटो दुखेस्त जावन वता. दुसरे स्वतेर आमी पळयता कितले कठीण देव सांगता ती वाट आमी चलोवंक. आनी तिसरे स्वतेर प्रिय भाव भयणांनो, जरी तो देव सांगता ती आमी करीत जाल्यार आमकांय इनाम, आनी हो इनाम म्हणजे सर्गीचें राज जें हो तरणाटो सोदतालो. आनी जरी तर तें आमकां आमी मेळून घेतले जाल्यार आमी जेन्ना पयलेच फावटी देवाक मेळटा तेन्ना आमी कित्या पासत देवाक सोदता, कितें आमी देवाक सोदशिल्लें मागून घेवंक सोदता ताचेर आमी लक्ष दवरूंक जाय. आयचें शुभ वर्तमान आमकां 3 एके भाशेन जावं मार्कू, मॅथ्यू आनी तेजे भाशेन लूक आमकां ही खबर ह्या तरणाट्याची दाखोवन दिता. जरी तर मार्कू आमकां ही खबर हो सांगता तेन्ना म्हणटलो की हो तरणाटो गिरेस्त आशिल्लो. हो तरणाटो जेन्ना देवा सोदशीं येता तेन्ना तो जाणा आशिल्लो की आपल्या लागीं जायत्यो वस्तू आसात. कित्याक जेन्ना जेजू ताका सांगता की तुजे लागीं आसा तें तुवें गरिबांक दिवंक जाय म्हणजे तो गिरेस्त आशिल्लो. तेच भाशेन आमकां लूक आपल्या शुभ वर्तमानांतल्यान ह्या तरणाट्याची खबर सांगता तेन्ना तो जाणा की ओ ताचे जोम्यांतलो म्हणजे ताका एके भाशेन मान आनी रेस्पेद ह्या जोम्यान दितालो. ही वॉज अ रुलर and he was a respected and noteworthy person in the community. आनी तेच भाशेन आमकां ही शुभ वर्तमानां सांगता तेन्ना हो तरणाटो एक पिरायेर पावलोलो म्हणजे ताच्यान जायतें ताचे लागीं आशिल्लें आनी जायतें ताच्यान करूंक जातालें. आनी हो तरणाटो आपले लागीं इतली गिरेस्तकाय आसुनूय जेजू सोदशीं येता आनी जेजूक हे भाशेन म्हणटा बऱ्या गुरुजी, सादो गुरुजी न्हय पूण बऱ्या गुरुजी. म्हणजे ह्या तरणाट्यान जेजू विशीं जायतें आयकलेलें, जायतें दुसऱ्यांक बरें करता. म्हणजे तो ताका पाचारता आसतना म्हणटा बऱ्या गुरुजी सासणाचें जिवीत जोडून घेवच्या खातीर आमी कितें करूंक जाय. म्हणजे तो कितें तरी सोदतालो आनी सोदतालो ती वस्त सासणाचें जिवीत. आनी सोदीत सोदीत ह्या बऱ्या गुरुजी हरशीं पावता ज्या गुरुजीची गुरू विशीं ताणें आयकलेलें आनी जाणा आशिल्लो की आपूण जो प्रश्न आपल्या मनान जो आसा, काळजान जो आसा तो जरी तर हांव सुटावो करतलो, जें कितें म्हाका जाय तें ह्या गुरुजीन दिवंक जाता. आनी त्या कारणाक लागून तो ह्या गुरुजी सरशीं येता आनी ताका पाचारता बऱ्या गुरुजी सासणाचें जिवीत जोडून घेवंक हांवें कितें करूंक जाय. आनी उपरांत आमी पळयता जेजू ताचेर आपली नदर भोंवडायल्या उपरांत ताका एके भाशेन आपल्या दोळ्यांनी पळयल्या उपरांत जाणा की ह्या मनशा लागीं जायतें आसा, संवसारी वस्तू ह्या मनशाक नाका आनी जें कितें तो सोदता सासणाचें जिवीत जरी तर ताका फावो जातलें जाल्यार ताणें कितें तरी सोडून दिवंक जाय. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा एकूच वस्त तुजे सवें उणी आसा आनी जरी तर ती वस्त तुवें आपणावन घेवीत जाल्यार सगळें हें संवसारांत आनी सगळें हे संवसारा उपरांत तूं जिखून घेतलो. पण ही उणी वस्त जी तुजें सवें तूं पळयता ती जिखून घेवंक भोव कोटी. पण जो कोण ही उणी वस्त विचून काडटा, सोदून काडटा आनी ती वस्त आपल्याक मेवल्या उपरांत देव सांगता ते भाशेन देवाच्या फाटल्यान वेता तेन्ना तो मनीस सासणाचें जिवीत आपणावन घेतलो.
आनी जेजू ताका म्हणटा की जरी तर तुका सासणाचें जिवीत जाय आनी तें तूं घेवंक सोदता जाल्यार थोडीच परिक्षा ताची केल्या उपरांत तूं म्हणटा देवाच्या मनान तरी तर तूं जाणा तें तूं पाळ आनी तुका हें सासणाचें जिवीत फावो जातलें. आनी हो तरणाटो म्हणटा भुरगेपणांत हे हांव करीत आयलां, देवाच्या मनान हांव पाडीत आयलां, तरी आसतना म्हज्या जिवितान कितें तरी उणें आसा अशें म्हाका दिसता. जरी तर हांव हें सासणाचें जिवीत आपणावन घेतलो जाल्यार. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा देवाचेर विस्वास दवर. आनी जरी तर पूर्ण विस्वास तूं देवाचेर दवरीत जाल्यार ह्यो संवसारी वस्तू तूं जेन्ना ताचेर नदर भोंवडाता तेन्ना तुका त्यो सगल्यो पळक्यो आनी ओळख्यो दिसून येतल्यो आनी त्यो तुवें एके भाशेन सांडून दिवंक जाय. आनी सगळें सांडून दिल्या उपरांत देवाचेर तुजो भरपूर विस्वास आसा जाल्यार तुज्यान देव ही गिरेस्तकाय ही आपणावन घेवंक जाता. आनी जरी तर देव ही गिरेस्तकाय आमी आपणावन घेयत जाल्यार ही संवसारी गिरेस्तकाय देवाची गिरेस्तकाये मुखार कांयच न्हय, सगळी पळकी आनी ओळखी. जेजू जावन आसा ही गिरेस्तकाय जी हो तरणाटो सोदतालो पूण ताची नदर एके वाटेन देवाचेर आसली जाल्यार सासणाची जिविताचेर आसली जाल्यार दुसरे वाटेन तो आपली गिरेस्तकाय सांडून दिवंक राजी नाशिल्लो. गिरेस्तकायेकूय एके भाशेन ताणें वेंग मारलेली आनी ही वेंग जी ताणें मारलेली ती सोडूंक तो राजी नाशिल्लो. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा तो थंयसरलो कडसरून गेल्या उपरांत ताचे शिसांक जेन्ना शिकवण दिता तेन्ना म्हणटा जरी तर आमी संवसारी गिरेस्तकाय ही पाठ करूंक ती सोडूंक आमी राजी ना जाल्यार सासणाचें जिवीत आमकां केन्नाच फावो जावचें ना. पूण प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी जी ह्या नोवेनांत वांटो घेतात ती जाणात की जेजूच जावन आसा आमची ही व्हड गिरेस्तकाय. जेजूचेरूच आमी सगळो आमचो विस्वास आनी भावार्थ आमी ह्या जेजूचेर दवरूंक आमकां देव उलो करता. तरी आसतना कसली वस्त आमच्या जिवितान आनीक उणी आसा काय आनी कसली वस्त आमी आनी खेरीत भाशेन तरणाट्यांनी ही सोडून दिवंक जाय. नव्यानाची मागणी करता आसतना आमी आमच्या तोंडांतल्यान म्हटलां वायट आसा तें सोडून दिवंक तरणाट्यांनी, बरें आसा तेंच आमी ताका वेंग मारूंक होच जावन आसा देवाचो हुस्को आनी देवाचो आवडो की देव आमचे सवें आनी कितें भाशेन तरणाट्यां सवें तरणाट्यांनी बरें आसा तेंच बरें आसा ताकाच वेंग मारूंक आमकां तोच देव उलो करता. जेजू ह्या तरणाट्याक जें कितें शिकयतालो तेंच तोच जेजू आमकांय आज शिकयता. पयलीं स्वतेर आमकां तोच जेजू म्हणटा आमचे ओतमे अंतरेकता. हे भाशेन ह्या तरणाट्याचो ओतमो एके भाशेन अंतरेकतालो ह्या सासणाच्या जिविताक आमचे ओतमे अंतरेकतात देवाक आमी आपणावन घेवंक. पण ही आमी सोद करता आसतना जायते फावटी घडये आमकां दुसऱ्यो वस्तू हे वाटेन आनी ती वाटेन दिसून येतात आनी आमकां एके भाशेन डिस्ट्रॅक्शन कशें आमच्या फुड्यान आडकुड्यो त्यो मांडून हाडटात. ह्यो आडकुड्यो आमी कुशीन दवरून आमी आमची पावलां फुडें मारूंक होच देव आमकां उलो करता. आनी तेन्नाच आमच्यांनी म्हणूंक जाता की जो म्हज्या आत्म्याचो आवडो जो आसा जरी तर देव ही गिरेस्तकाय ही हांवें आपणावन घेवंक जाय जाल्यार ह्यो सगल्यो दुसऱ्यो आडकुड्यो ज्यो आसात म्हणजे संवसारी आडकुड्यो जावं कुडीच्यो जावं गिरेस्तकायेच्यो जावं जमनीची जावं प्रॉपर्टी बी इट वेल्थ ऑर बी इट द टेम्पटेशन्स ऑफ फ्लॅश ह्यो सगल्यो आडकुड्यो आमी कुशीन दवरून आमी खेरीतपणी देवाक देव ही गिरेस्तकाय आमी सोदून काडून
आमी आपणावन देवाक आपणावन घेवंक जाय. दुसरे वाटेन आमी पळयत जाल्यार आयचें शुभ वर्तमान एक उंच हाय स्टँडर्ड ह्या तरणाट्यांक आनी आमकां जण एकल्याक दिता. आनी तो म्हणजे जेजू जेन्ना आपल्या शिसांक सांगतालो हें सगळें आमच्यांनी घडये करूंक जावचें ना, पूण देवाच्यान हें करूंक जाता. तर आमचो हाय स्टँडर्ड म्हणजे देव, ज्या देवाच्यान सगळें करूंक जाता थंयसर आमी पावूंक आमकां जाय तें पुरोयत्न करूंक जाय. कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना की आमी थंयसर त्या पावंड्यार पावल्या. जे भाशेन आमच्यांनी म्हणूंक जाता आमी देवाचे बाजून थंयसर आसा आनी देव चिंता देव करता तेच भाशेन आमच्यांनी करूंक जाता ना. तो इतलो वयर हाय स्टँडर्ड देव ह्या तरणाट्यांक आनी आमकां दिता. खंयच्याय तरणाट्यांक कोणें आमी म्हणत जाल्यार आमी देवाक जाय ते भाशेन करीत आयल्या जाल्यार आमच्यांनी म्हणूंक जाता आमी चुकता. आनी हें केन्नाच आमच्यांनी करूंक जावचें ना, कित्याक जेजूच म्हणटा हें फकत देवाच्यान करूंक जाता, आमचें सगळें घडये हें जावचें ना. पूण प्रयत्न करीत जाल्यार घडये आमी थंयसर लागीं पावत येतलीं आनी देव जो आवडटा आमी थंयसर लागीं येयलेलीं तोच देव आमकांय जाय ती मदत जी जाय आसा ती आमकां मदत दिवंक राजी आसा. तिसरे सुवातेर तिच्या भाव भयणीनो, जे भाशेन बागीवन लॉरेन्साच्या जिवितान जेन्ना आमी नदर मारता तेन्ना बागीन लॉरेन्साचें जिवीत आमी पळयता. शुभ वर्तमान सांगता ते भाशेन ह्या तरणाट्याक वच आनी जी गिरेस्तकाय तुजे लागीं आसा ती दुबळ्यांक दी. बागीन लॉरेन्साचें जिवीत जेन्ना आमी नियाळटा आनी पळयता तेन्ना ताणें हेच भाशेन इगर्जेची गिरेस्तकाय गोरिबांक वांटून दिली. आनी जेन्ना ताका विचारलेलें तेन्ना सांगलें ही जावन आसा इगर्जेची गिरेस्तकाय. आनी आमच्यांनी म्हणूंक जाता तरणाटी जावन आसात इगर्ज मातेची गिरेस्तकाय. आनी एक गिरेस्तकाय जरी तर आमी देवाक सोबता ते भाशेन आमी सांबाळून दवरतल्या जाल्यार दुसरी जी गिरेस्तकाय आसा ती आमी कुशीन दवरूं आनी देव जी गिरेस्तकाय आसा ती आमी दुसऱ्यांक वांटून दिवंक जाय. ल्हान ल्हान एके भाशेन हे देवाची गिरेस्तकायचे कुडके आमी दुसऱ्यांक जरी तर दी जाल्यार कशे तरेन आमच्यांनी हे दिवंक जाता जाय बरें उतर म्हणजे देवाक सोबता तसलें उतर आमी दुसऱ्यांक वांटून दिवंक. जरी तर कोणीय कोस्तवला दुखीक सांपडलेलो आसा कांय नासतना जरी तर जियेता जाल्यार तांकां आमी गरज तो आदार दिवंक पावूं. ही जावन आसा गिरेस्तकाय देव आमचे लागीं मागता आमी दुसऱ्यांक पावूं. आनी गॉड इज आस्किंग अस टू रीच आवट टू अदर्स. आनी हें करूंक इतलें आगोड न्हय आनी इतलें सोंपें न्हय, पूण देव जरी तर आमच्या सांगाता आसत जाल्यार आनी देवाच्या नांवान जरी तर आमची पावलां आमी भायर मारीत जाल्यार म्हणजे दुसऱ्यांक आदार दिवंक आमी फुडें सरत जाल्यार आमच्यांनी तें करूंक जातलें की देव आमचे बरोबर चलतलो. हेंच आमी आयच्या नोवेनान जेन्ना मागता आमच्या तरणाट्या सवें तूं राव समिया म्हणजे तांचे सवें तुवें राव आनी आमी त्याच देवाक म्हणटाय आमचेय सवें तूं राव आनी आमकां धीर आदार आनी घोटाय दी. आनी हे घोटाय वरवीं आमी जाणो की आमी खंयसरूच चुकचे ना आनी आमी आमची पावलां बरे तरेन मारूंक पावतल्या. बागेन पावल आपूण जेन्ना ही खबर जेन्ना धरून दिताच्या इतिहासांत आमकां सांगता तेन्ना आपूण आनी सिलास बणकुणींत आशिल्लो म्हणून कुडीत करता. आनी बणकूण राखूंक थंयसर भायर शिपाय आशिल्ले आनी तांचो मुखेल जो शिपाय आशिल्लो तो जेन्ना एके भाशेन आमची न्हिदून गेल्लो न्हिदून उठल्या उपरांत ही बणकुणीची दारां उक्तीं आशिल्लीं तो पळयता आनी कोण थंयसर नाशिल्लो आनी तो म्हणटा ह्या दोगांयची राखण करूंक आपल्याक आनी आपल्या बरोबरच्यांक हें कार्य आनी काम दिल्लें. तर बणकूण जरी तर हें दार उगडलेलें आसा जाल्यार म्हणजे हे दोगूय धांवन गेले तर हांव आतां कितें करतलो.
एकूच म्हज्यान करूंक जाता म्हणजे हांव म्हाकाच जिवेशी मारतलो आनी हें करूंक जेन्ना तो फुडें सरता तेन्ना पावलू ताका म्हणटा की आमी धांवूंक नात पण आमी हांगाच आसात आनी तेन्ना हो जेल राखपी हे भाशेन पावलूक विचारता हांवें म्हजो जीव सांबाळूंक सासणाचें जिवीत आपणावून घेवंक हांवें कितें करूंक जाय आनी तेन्ना भाग्योंत पावलू ताका म्हणटा एकूच वस्त तुवें करूंक जाय देवाचेर तुवें विस्वास दवरून तुजें जिवीत तुजें आनी तुजें कुटुंबाचें जिवीत तुवें पावलां मारून फुडें वचूंक जाय आनी हे तो करूंक पावता पूण हो तरणाटो जो जेजूक भेट करूंक आयिल्लो तें करूंक विसरता आमी खंयसर आसा बाय त्या शिपायाचे सुवातेर उगडी आमी हो तरणाटो जेन्ना आमी देवाक भेट्टा जेजू आमकां जेन्ना भेट्टा तेन्ना जेजू आमकां जेन्ना एक घडी ही टेल्स अस द मोस्ट डिफिकल्ट जॉब टू डू टू ट्रस्ट इन गॉड तेन्ना आमी देवा सरशिल्ली धांवून वेता काय घडी आमी ह्या शिपाया भशेन देव आमकां सांगता तें आमी करूंक राजी आसा आनी आमचें आनी आमच्या कुटुंबाचें जिवीत न्हवसरूंक आमी राजी आसा काय आज हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना देवाचो आदार आमचें जिवीत आनी आमच्या कुटुंबाचें जिवीत आनी कितें भाशेन तरणाट्यांनी आपलें जिवीत न्हवसरूंक देवाचो आदार आमच्या तरणाट्यांक आनी आमकां जण एकल्याक मागून घेवया. आमी देवा लागीं जाय तें मागचें आसा ह्या वेळार आमची थोडीच मागणी देवा मुखार दवरून आमकां जाय त्यो वस्तू आमी देवा लागीं मागूंक फुडें सरूया. सगळ्या आमच्या देव मुण्यारांनी आनी मोठवाशां पासत मागुया तांणी तरणाट्यां बरोबर एकवटान हो समाज घडोवंक आनी तांचे गूण ओळखून तांकां एक बरें मार्गदर्शन दिवंक बल आनी कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. राजकारणांत आमची जायतीं तरणाटीं काम करतात तांणी देवबिरांतीन सगळ्यांची नितीन आनी शांतीन सेवा करूंक एक मोगाचें वातावरण निर्माण करूंक तांकां पवित्र आत्म्याची देणी मागुया. ह्या आदनुकीत काळांत आमची तरणाटी जायते वायट दिशेन आपलीं पावलां मारतात. नव्यो नव्यो वस्तू वायट कामांक उजार करून आपलें जिवीत इबाडटात. तर तांच्या जिवितान जेजूचो मोग रिगून हाडूंक आनी बरीं तत्वां गोरब्यांक शिकोवंक तांच्या आवय बापायनी आनी वडिलांनी तजवीज करूंक तांकां देवाचें बोल मागुया. आमच्या तरणाट्यांक पाद्रीपणाचें आनी माद्रीपणाचें आपोवणें मागुया. संवसारी आशा सोडून आनी देवाच्या मोल्यांत वावर करूंक सेवे चाकरेचें जिवीत जिवंक आमच्या तरणाट्यांक देवान आपोवणें दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज आमचे बरोबर
आमचे पासोत मागूंक आमचो पाद्री भाव फादर जुझे सिक्वेरा आयलोलो आसा. ताका देवान सदांच फेलीच दवरूं आनी ताच्या सगळ्या सेवेन ताका एक सातिस्फासां भोगूंक देवाची कृपा मागुया. सगळी मागणी आमी करता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Betone velar kit keuya C20 page 36 C20. बाबेनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलेल्या जिविताची वाट आपली करूंक भाग्योन लॉरेन्स जमनींत मोपलेल्या गोवांच्या कोणया वरी आपल्या जिविताची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रॉकसास्टाच्या मरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक शुभाम पीक दिवंक पावलो. हेच मनान आमी संवसाराची सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणांचे देवाक सर्वकाळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत व्हारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें ताची असोखताय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ सुपूर्णाय पोरजोलताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. So
खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरोन सुसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवें आनी सासणी कोरोलाचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक पुरा. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणापणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमुखान फाडवय. पुनोर शिवणपणाचो बरो वस्तो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें फरजोलीत मुकामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी जमलोल्या दर एका बाबा भयणीची काकलूत कर. तांच्या गोरेबेचेर, तांच्या भुरग्या बाळांचेर, तांच्या वावर धंद्याचेर तुजो उपाट आशिर्वाद घाल. सगल्या तरणाट्यांक जे उदीक करून तुजे तान पयस गेल्यात तांकां तुजो मोग दिवन तुजेशी परतून ओडून हाड. जांकां नोकरेचो प्रस्न आसा तांचे प्रस्न तूं सुटावे कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती, बागिवून जुसे तिचो पोती, बागिवून दोन दुतां, बागिवून तिश्त्यो, आसिसाचो फ्रांसीस, बागिवून क्लारा, बागिवून वेरोनिका जुलियानी, पाद्री पियो आनी बागिवंत आंतोन आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटवदी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू उताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोत्तम आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. वाक्को दीस आमकां कितें हाडटलो तें आमी नकळो, पूण आमी जाणो की देव आमचे बरोबर वाक्को दीसभर आसतलो. सो आख्खो दीस आमी देवाच्या हातान दवरून जेजून शिवल्या मागण्यांतल्यान सद्दीच्या बापाक उलो करुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना
सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत म्हणटोच आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कम्युनियन मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाचेर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेतां हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटोच पत्वीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेग वयतां आनी आखोच तुका एकवडटा तुजे कडसून वेगळो जावं केदीच म्हाका दिवं नाका आमीन.
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागियन लॉरेन्साच्या काळजा वरवीं आमचीं काळजां, आमची दुर्बळ भाव भयणाच्या कोस्तां आनी हाल उपोल्याच्या उगड आनी तांची गरजां पावूंक आमचे हात पांय सुटसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भोगतेल्यांचे होक राखूंक आमकांय जागृत कर आनी ह्या होका पासत कोस्ट मरोन लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आनी सर पदवेदार दिवं. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उचनियात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बागियन लॉरेन्स आमचे पासत विनोती कर. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून बागियन लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विश्वासे रावून आनी रोगसाक्षाचे कोस मरण सोसून मय वोन जावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जो पवित्र आत्म्या वरवीं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूंक सदां काल आमचे थंय. बागियन लॉरेन्साचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया. ह्या बागियंदाचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या तरणाट्यांचेर आनी सगळ्या गरजेवंतांचेर हो आशिर्वाद पडून मागुया.